नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मंत्रिमंडळ फेरबदलाची चर्चा सुरू आसतनाच मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी काल राजभवनात राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांची भेट घेतली. हे भेटीक लागून मंत्रिमंडळ फेरबदल आनी नव्या मंत्र्यांचे सोपुतविधीच्या चर्चेक आनीक बळगें मेळ्ळां. वास्तुशिल्पकला, संगीत, फार्मासी आनी फायन आर्ट्स महाविद्यालयाच्या गोंय विद्यापीठ कॅम्पसात स्थलांतर जातले. विद्यापीठाचे कुलपती ह्या नात्यान ह्या विशयाचेर राज्यपालांकडेन मुखेलमंत्र्यांनी चर्चा केल्ल्याची म्हायती सुत्रांकडल्यान मेळ्ळी. वास्तुशिल्पकला महाविद्यालया सयत 4 महाविद्यालयांचे विद्यापीठ कॅम्पसात स्थलांतरण करतले अशी घोषणा मुखेलमंत्र्यांनी अर्थसंकल्पात केल्ली. मुखेलमंत्र्यांकडल्यान भाजप मेळाव्यात जावपी वक्तव्यां तशेंच भेटीक लागून मंत्रिमंडळ फेरबदल चर्चेक नेट आयला. मजगतीं मोगोचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकर हांणी प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांची भेट घेतली. हे भेटीत राजकीय स्थितीचेर चर्चा जाल्ल्याची म्हायती दामू नायक हांणी दिल्या. दिल्लीत मंत्री सुदीन ढवळीकर हांचे सयत राष्ट्रीय सरचिटणीस बी.एल. संतोष हांची भेट घेतल्या उपरांत मोगो अध्यक्षांनी प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांची भेट घेतल्या. 2027च्या विधानसभा वेंचणुके पयलीं बायलांक 33% दिल्ले राजकीय आरक्षण गोंय सरकारान चालीक लावचें. आरक्षण दिवन उपकारना, ताचो हक्क प्रत्यक्षान बायलांक मेळपाक जाय अशें बायलां काँग्रेसीच्यो अध्यक्ष प्रतिक्षा खलप हांणी म्हळां. गोंयांत बायलांचेर जावपी अत्याचारांत वाड जाल्या, हाका लागून गोंयांतली कायदो आनी सुवेवस्था कशी पिड्ड्यार जाल्या तें स्पश्ट जाता अशें खलप हांणी म्हळें. आम्ही आज मागणी करता की आमकां 33% रिझर्वेशन इम्प्लिमेंटेशन करून सरकारान हांगा हाडपाची गरज आसा. आमी पयला ह्यो जो बिल आसलो 1996 सालान भाई खलपान हाडलेलो, टेबल केल्लो, तो मांडलेलो पार्लिमेंटान, पण तेन्ना पासून इट इज ऑलवेज डिबेटेबल. डिबेट करून करून सरकार जाता घडटा ना करून असो उरला. आनी आतां ह्या सरकारान जाली 1 वर्स सांगले की ह्यो आतां आमी अंमलात हाडटा म्हणजे इम्प्लिमेंट करता. पण ते फक्त आय वॉश आसा. तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन सेन्सस करपाचे, जनगणना आमी जी म्हणटा ती तेंच्यांनी करपाची, डिलिमिटेशन करपाचें आनी ह्या येता त्या 2027 इलेक्शनान आमी 33% रिझर्वेशनाची मागणी करता. गोंयच्या तियात्रा खातीर युनेस्कोच्या सांस्कृतीक आनी दायज शिलालेख मान्यताय दिवची अशी मागणी दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विलियतो फर्नांडीस हांणी लोकसभेत केली. तियात्रा खातीर युनेस्कोच्या शिलालेखाक सुविधा मेळची म्हूण गोंय सरकार आनी तियात्र समाजाच्या वांगड्यांच्या सहकार्यान कृती दळ स्थापन करपाचो अशें तांणी म्हळां. तियात्र समाजाक अनुदान, शिश्यवृत्ती, पेन्शन ह्या सारक्यो सुविधा मेळपाक जाय अशें तांणी सांगलें. गोंयच्या तियात्राक 133 वर्सांचो इतिहास आसा, ताका लागून तियात्रांचें दस्तावेजीकरण जावप गरजेचें आसा अशें तांणी लोकसभेत उलयतना सांगलें. हे शिवाय गोंयांत एप्रील सावन शाळा सुरू करपाचो निर्णय चुकीचो आसून हो निर्णय सरकारान फाटीं घेवचो अशी मागणी करपी निवेदन कॅप्टन विलियतो फर्नांडीस हांणी केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांकां दिलां. वास्कोच्या राष्ट्रीय पोलर आनी दर्या संशोधन केंद्रान घडोवन हाडिल्ल्या सायन्स इन द एक्स्ट्रीम ह्या खाशेल्या प्रदर्शनाचो लाव राज्यांतल्या विद्यार्थ्यांनी घेवचो अशें आवाहन ह्या केंद्रान केलां. फाटल्या 25 वर्सांच्या काळात दर्या संशोधन केंद्रान केल्ल्या वावराचो नियाळ ह्या प्रदर्शनात पळोवपाक मेळटलो अशें आयोजकांनी कळीत केलां. ह्या आकर्षक प्रदर्शनात अंटार्क्टिका, आर्क्टीक, हिमालय, दक्षिण महासागर ह्या सारख्या अत्यंत दुर्मिळ वातावरणांतल्या शास्त्रीय संशोधनांचें प्रदर्शन जातलें. हे सगळे विद्यार्थ्यांनी अणभवचे अशें आवाहन जाळवणदारांनी केलां. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाक 80 धांवड्यांनी हारयलें. सनरायझर्स हैदराबाद पंगडान कुरुबावलो जिखून पयली गोलंदाजी करपाचो निर्णय घेतिल्लो. आयज मुंबय इंडियन्स आनी लखनौ सुपर जायंट्स पंगडां मदीं खेळ जातलो. गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आयज पणजे चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकपाक मेळटल्यो आयज सांजेच्या 7:20 नमस्कार.